तुम्ही पळयता आसतले जसो मे म्हयनो लागलो की उदकाची टंचाई जाता आनी उदक इतलें प्रेशियस लागून लोकांक बेतोड्या जशें दत्तगड हांगा आमगेले बोणबागार ह्या ठिकाणाचेर उदकाची टंचाई इतली जाता लोकांक 7-8 दीस उदका लागून त्रास भोगचे पडटा आनी एका वटेन उदक कशें वेस्ट जाता तें पळया तुमी. आतां जेडीचें काम चालू आसा हांगासर दत्तगडार. सकाळीं हें पायप फोडलां आनी उदक सगळें वेस्ट जावन गटरान चल्लें. म्हणल्यार हांगासर जो संबंदीत PWDचो मनीस ताका फोन करून सुद्दां जर आपयलो जाल्यार तो 10 मिनटान पावोंक शकता हांगासर, पण तो पावना आनी ताका तुमी पळयलां कितलेशेच हजारांनी लिटर आतां सकाळच्यान हें उदक वेस्ट वयता. आनी एक वटेन लोक हांगासर आमी दत्तगडार येयल्ले तेन्ना लोक हांगा टँकराक लागून टँकराची वाट पळयता की जेन्ना टँकर येतलो आनी तांकां उदक मेळटलें म्हणून. अशा पद्दतीन हें उदक वेसल आनी गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. दत्तगडच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक रोम. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.